आभार तरी करून बायलांची उमेद दिसता की आपल्याला कितें तरी करून दिला म्हणून तेन्ना त्या झेडपी फंडांतल्यान तुमकां हो मांड बांदला वळबावाचें वेलकम करपाचें कित्याक इतलो फंड्स झेडपी मार्फत मेळटा तेन्ना तेणी ते करून दिल्ले आसा. आमच्या पंचायती कित्याक थोडोसो फंड्स येता तेन्ना आमी कितें आसा तें आमी करून दितले आनी त्या वेळाचेर आमच्या वळबान आमकां आतां सांगलें आसा की तेणीन जायत्या आमी 3 जाण सरपंच जाले आमचे मोहन जावं अण्णा जावं आनी आतां 4 हेजेर तेणी आपल्याचें नांव दवरलें आसा. असोळे गांवांत तेणी स्टे दिला, म्हाज्या गांवांत तेणी विसर्जना शेड दिला आनी बाकीचे दिला. तेन्ना ह्या वेळाचेर हांव वळबाचें वेलकम करता कित्याक तेणी आपल्या परीन कितें जाता तें तेणी करून दिल्लें आसा. तेन्ना आमचे आमदार जर आमकां सदांच हातभार करता कित्याक सूख दुखां तो पावतात आनी तेच्या फाटल्यान आमी सदांच रावल्ले आसात आनी ह्या फुडें तशेंच रावतले. आनी तुमी आतां हे फुडलें इलेक्शन विचारता आमचे हेचे झेडपीचे तेन्ना झेडपी फंड्स जेन्ना सरकार आसा त्या वाटेन जर रावले जाल्यार बरें काम जाता. तेन्ना लोकांनी बरे भाशेन रावचें कित्याक विरोधक कितें जाय तें सांगतात पूण काम कांयच ना. आज पर्यंत पयलें आसतलें कितें काम जालां तें कोणाच्या मार्फत जालां तें तुमकां कळटलें आनी ह्या फुडें तें जातलें आमची आशा आसा आनी आमी सरकारा फाटल्यान रावया. आयज आमी हांगासर सुबदळे गांवांत आयिल्ले आसा. आज आमच्या झेडपी फंड हेच्या अंडर आमच्या खुशाली सर हेणी जो धालोचो मांड हांगासर बांदलो आसा तो एक खऱ्यांतल्या ब्युटिफूल असो ग्रावंड धालोचो मांड जाल्लो आसा आनी कांय गरजेचो सारकी इतली वर्सां जालीं गरज आशिल्ली आनी खुशाली बाब जितको आमचो झेडपी फंड बार्शे पंचायती यूज केला ते एक बऱ्यांतल्या बरी गजाल. तशेंच आमचे तेणी असोळ्या जावं पाडी जावं आनी बाकीच्या बार्शे पंचायतीन एक आतां सुद्दां वावुरला आमी वचपाचें आसा एक प्रोजेक्ट इनोवेशन करपाक. सो हांव सराक बेस्ट विशीस दिता फ्युचराक इतकी तेणी 15 वर्सां आमकां झेडपीचे आमकां बार्शे पंचायती फाव केल्ली ती बऱ्यांतली बरी काम केली आनी आतां हेच्या मुखार सुद्दां आमी जे BJPचे कॅन्डिडेट आसतले तांकां आमी सपोर्ट करतले आनी आमकां अशी बऱ्याची बरी कामां करून घेवपाक आमी सगळ्यांक हातभार लायतले. थँक्यू.